आयज हांव तुमकां घोटांचे सांसव कशें करप हेची रेसिपी दाखयता। ही रेसिपी करपाक खूब सोपी आसा आनी खावपाक खूब रुचीक लागता। पयलीं तर हांवें घोटां बरी धुवन घेतल्या। घोटां बरी धुवन जाली की तेची साल्यो काडून घेवपाच्यो। एक एक करून सगळ्या घोटांची साली हांवें काडून घेतल्या। पळोवं शकता काय बरी घोटां आसा। घोटां हांवें म्हापशेच्यान हाडलेली। घोटां घेताना सदांच मातशी आंबट आसूंक जाय, आंबट गोड आसूंक जाय। चडूय गोड आसूंक उपकारना, गोड आसल्यार ती तितली बरी लागना। पयलीं तर आमी आतां हे घोटांक बरें मॅरिनेट करून घेवया। मॅरिनेट करपा खातीर हांवें भितर मीठ घातला आनी गोड घातला। मागीर तेजें वांटण करपा खातीर हांवें सोय घातला, कश्मीरी चिलीज घातल्या, आमच्यो गांवठी मिरसांगो घातला तिखसाणीक लागून आनी थोड्यो मेथयो उडयल्या। पयलीं तर आतां एका कायलीन हांवें सांसवां घातली फोण्णांक आनी कढीपत्ता घातली, हिंगूय घातला तो हांव दाखोवंक विसरलें। मागीर तेजे उपरांत हांवें जी हांवें जी मॅरिनेट करून दवरिल्ली ती घातली आनी धाकून दवरलें आनी ही बरी शिजपाक दिली। आतां ही घोटां बरी शिजलेली आसा। आतां ह्या स्टेजीर आमी जें वांटण केलां रेडी तें घालपाचें। मागीर तेतून चवी पुरतें मीठ घालपाचें आनी बरें मिक्स करून घेवपाचें आनी मातशें शिजपाक दवरपाचें। जसो तेका बरो खतखतो येयलो आनी घोटां बरी शिजली कशी दिसली, सगळें बरें एकजीव पळोवं शकता हांगा कशी घोटां बरी शिजलेली आसा। त्या स्टेजीर आमी गॅस बंद करपाचें आनी पळोवं शकता कितलो बरो कलर येयला सांसवाक। हे पळोवंक जितले यम्मी दिसता तितलेच खावपाक बी खरेंच खूब टेम्पटिंग आसले। तुमकां जर अश्योच चमचमीत आनी मचमचीत रेसिपीज जाय जाल्यार म्हाजो चॅनल लायक, फॉलो आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका। थँक्यू।